आज आमी वो आम आदमी पार्टीन साउथ गोवा कलेक्टराक एक मेमोरेंडम दिला आनी आत्ता आमी कलेक्टराच्या ऑफिसान वो मेमोरेंडम दिवन भायर सरल्या। वो मेमोरेंडम दिवपाचे कारण म्हणल्यार आज इंडस्ट्रियल जोन जे आहा, इंडस्ट्रियल एरियाज ज्यो आहा, थिंगा कोवीड सारखे कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावन वाडत आसा। आनी आतां सगळ्यांक खबर आहा की कंटेनमेंट जोन केल्ले आहा, जुवारी नगर मांगोर अशे कंटेनमेंट जोन केल्ले आहा, हे सायडीन इंडस्ट्रियल एरिया कुंकोली वाडोता। तितून आमी एक पॉझिटीव सजेशनां दिल्या, जी प्रॉब्लेम्स लोक त्या कंटेनमेंट जोनान फेस करता ताका लागून आमी पॉझिटीव सजेशनां दिल्या। आनी चड करून हे जे लोक आहा ते लेबर क्लास लोक आहा, डे टू डे ते काम करून पोट भरपाचे लोक, तांकां चडूच प्रॉब्लम जाल्लो आहा। थिंगा सारकें जेवण ना, थिंगा सारकें मेडिसीन ना, दुसरे कितें इलनसीस आहा जाल्यार तेजेर ट्रिटमेंट जायना, तेका लागून ही उचांबळे जाल्या लोकां भितर। आतां डेंजर कितें आहा, आमी कलेक्टराक सांगलां, हे लोक चडूच उचांबळ जावन खंयच्या खंय भायर पावले जाल्यार दुसरे गोंयचे लोक आहा तांकां डेंजर आहा। आज एक सांगूंक वायट दिसता, ह्या लोकांक चडशे वोट बँक म्हणून यूज केल्ले आहा पॉलिटिशनांनी। आनी आज जेन्ना गरज आहा आनी तेंचो वॅलफेर म्हणल्यार गोंयकारांचो वॅलफेर, कित्याक तांकां जर प्रॉब्लम चड जाले ते सगळे कडेन पावंक शकता, तेका लागून हेजेर चड करून ही जबाबदारी ह्या सरकाराची जावन आसा। हे कलेक्टराक आमी दिला आनी खुबशीं बरी सजेशनां दिल्या। एक डॅडिकेटेड हेल्पलायन आसची एट द लेवल ऑफ डेप्युटी कलेक्टर, अशें आमी सजेशनां दिल्या। मास टेस्टींग जावचें, हेय सजेशनां दिल्या। आनी इवन फ्रंटलायन वॉरियर जे आसा तांकां जशें दिल्ली सरकारान केलां, तांकां एक गॅरंटी दिवची, एक फायनान्शियल सिक्युरिटी दिवची, कितें वायट जालें जाल्यार तांकां, ना जाल्यार ही प्रॉब्लमां वाडत रावतली आनी हें ट्रान्समिशन जें जाता तें कंट्रोलाच्या भायर वयतलें। कंटेनमेंटचे जोन केल्ले आसा गोवर्मेंटान मुरमुगांव आनी जुवारी, हे हांगाच्या लोकांक सारक्यो फॅसिलिटीज मेळना, तांकां प्रॉपर दुसऱ्या डिसिजांक लागून मेडिकल फॅसिलिटीज मेळना। 15 डेजाचे रेशन म्हणून तांकां 12 दिसांचे रेशन मेळटा। की आमचो गोवर्मेंट जो आसा इज ओन्ली कन्सर्न अबाउट द कॉर्पोरेट लॉबीज एन्ड नॉट कन्सर्न अबाउट द ह्युमॅनिटी। आतां इंडस्ट्रियल इस्टेटीन इतल्यो फॅक्टरी आसा, ह्या सगळ्या फॅक्टरींक लेबर जाय कामाक, आनी तांकां तर पॉझिटिव्ह जालें जाल्यार तांच्या भितरूच तांणी एकठांय जावन एक फॅसिलिटी तयार करपाची, जंय सगळ्या ह्या कोवीड पॉझिटिव्ह आहा तांकां थंय दवरपा जाय। आनी GIDC ते सगळे एरियात ते पळयतात म्हणून GIDC फुडाकार घेवन ह्या सगळ्या कंपनींक एकठांय करून एक कोवीड सेंटर थंय तयार करपाचें, आनी तांकां सगळें रेशन वखदां सगळें दिवपाक न्ही थंय, कित्याक तांचो फायदो तुमी घेतात जाल्यार तांचें बरेपणूय पळोवपाक जाय। ते फाल्यां तर तशें करना, आनी भायर तर गांवांनी आयले सकयल सगळ्याक गांव आसता, गांवांत पसरतलें आनी स्प्रेड जातलें। मागता तुमचे कडेन ते कंटेन करपा खातीर थंयच तुमी फॅसिलिटी करा, आनी मागता IDC कडेन तुमी फुडाकार घेवचो आनी हें करचें। तुमी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तुमच्या कडेन फंड आसता तो वापरात मरे।